आकाशवाणी पणजी केंद्राचो हो म्हादय चॅनल. खबरां विभाग सादर करता प्रादेशीक समाचार दर्शन. आयच्या वृत्तींत शेणै गोंयबाब हांची जयंती आनी सांखळे पद्मिनी फावंडेशनान 10वी आनी 12वीच्या भुरग्यांचो केल्लो सत्कार. शेणै गोंयबाब हांची जयंती आनी हो मुखेल सुवाळो दिवचले जालो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. हे आसात तांचेच भाशणांतले कांय वेंचीक खीण. गोंयांत आनी कोंकणीक कोण कितें म्हणपाक आयला म्हाका दिसना. बेश्टेच झगडी जावपा खातीर हें म्हणत जाल्यार तें करतलो, तें म्हणत जाल्यार हें करतलो. म्हाका हांगाच कळना कित्याक बेश्टे एकामेका वांगडा झगडटा तें कळना. कोंकणी खातीर काम करात, बरयात, उलयात, वाचात. हें सगळें काम जें आहा पळय न्ही तें सगळ्या भुरग्यांनी करपाक जाय. ओके, त्या भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवप ही काळाची गरज आसा म्हाका दिसता. नाजाल्यार जातलें कितें खबर आहा, एटलिस्ट तें तेणी एक बरें सांगलें की हें सरकार म्हणजे डॉ प्रमोद सावंत हाणें कोंकणी खातीर खूब बरें काम केल्लें आहा. पयलीं म्हणजे कोंकणी अकादमी बऱ्या हितूर शिफ्ट केल्या, बऱ्या जागेत. फाटल्या 6 वर्साच्या कार्यकाळात जें कोंकणी खातीर काम केलां तें फाटल्या 50 वर्सांक जावनासलें. ते खंयच्याय साहित्यिकान आनी कोंकणी मोगी आनी जो छाती बिती बडयता पळय न्ही तेणी येवन म्हाका सांगचें. कंपेर करात फाटलीं 50 वर्सांनी ही 6 वर्सां. हांव सरळ म्हणजे ओपन चॅलेंज म्हाजें कोणाक ती. म्हणजे म्हाका दिसता तेज्या कोंकणी उत्सव सगळे जे जितके जाता तितके सगळ्या उत्सवांक स्वता प्रेजेंट रावन आसतलो. मालवण पासून ते हितूर पर्यंत कारवार पर्यंत म्हणटा तशें. कोण आनी उपस्थित रावला तो म्हाका सांगचो. इवन दो इन केरळ सुद्दां म्हणजे कोंकणींतल्या कार्यक्रमांक इतक्या मोठ्या प्रमाणात कोणी करूंक ना. 4 जाणांचे म्हज्या हस्ते जे सत्कार केले तांचें कोंकणीचें योगदान हें मोलाचें आसा. हांव मुद्दामून सांगतलो की तांच्यांनी कोंकणीक पयलीं पासून आतां पर्यंत तें काम करीत आयिल्लें आसा. त्या खातीर परत एकदां तांकां हांव खूब खूब शुभेच्छा भेटयतां. आनी नवीन साहित्यीक तयार जावप ही काळाची गरज आसा. हांवें इतक्याच खातीर सांगता की हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न पळयता. पण हें स्वप्न पळयता आसतना सुद्दां रिजनल लँग्वेजीसाक विसरूंक ना. पयले फावटी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसीत जी 40 वर्सांच्या उपरांत आयली ताका रिजनल लँग्वेजीक म्हत्व दिल्लें आसा. हाज्या पयलीं रिजनल लँग्वेजीक म्हत्व दिवंक नासलें. हेज्या पयलींच्या सरकारांनी फक्त इंग्लीश आनी इंग्लीश म्हटलेली. फॉरेन लँग्वेजूच शिकची म्हटलेली. तेन्ना खंयसर रिजनल लँग्वेजीक म्हत्व दिवंक नासलें. ते रिजनल लँग्वेजीक म्हत्व दिवपाचें काम ह्या सरकारात केलां. आनी म्हणून तर मल्याळम पासून कोंकणी पर्यंत वेगवेगळ्या रिजनांनी जी आपली स्वभाशा आसा, स्वताची भाशा आसा, तिका प्रोत्साहन मेळपाक लागलां. आनी तें प्रोत्साहन फक्त आमी पास ऑन करपाक जाय भुरग्यांच्या पर्यंत. आमी जर तेजो इम्पॉर्टन्स आनी म्हत्व भुरग्यां पर्यंत पास ऑन केलें ना जाल्यार त्या भुरग्यांकूय कळचें ना. नो डावट इंग्लीश शिकची, फ्रेंच शिकची, जर्मन शिकची, पोर्तुगीज शिकची, खंयसरूच ना म्हणना. ही काळाची गरज आसा. सगळ्यो भाशा शिकप. आज मल्टिपल लँग्वेजीस भुरग्यांक येवपाक जाय. म्हणून तर हांव म्हणटा, बट ताज्या पेक्षा आपली कोंकणी तितकीच म्हत्वाची आसा, ती शिकपाची गरज आसा. म्हाका एकदां वायट दिसता, मूळ गोंयकार ना आपल्या चल्याक कोंकणी येयना तो इंग्लिशीनूच उलयता म्हणून सांगता. तेन्ना म्हाका वायट दिसता म्हणपाक, अरे ना ताका फ्रेंच न्ही, जर्मन सगळी भाशा शिकय पण कोंकणी शिकय न्ही. तूं मूळ गोंयकार आनी तो जेन्ना सांगता ना म्हाज्या चल्याक येयत ना, तो इंग्लिशीन उलयता बाबा फक्त. बाबा म्हटलें बरें जालें की निदान ताका आई आनी बाबा तरी म्हणून कोण ती कळ्या पुरो. इतकेंच म्हजें हें. नाजाल्यार तोय फरत आनी कितें तरी म्हणून परत हांव तुमचो चड शीर घेयना. आयच्या ह्या जयंती उत्सवाच्या कार्यक्रमाक शेणै गोंयबाब हो आमचो दिवचलकार म्हणल्या उपरांत आमकां दिवचलकारांक खरो बरो अभिमान आसपाक जाय. हो उत्सव आनिकूय मोठ्या प्रमाणात दिवचलेंत जावपाची गरज आशिल्ली. वी आर टायींग अप विथ सेंट्रल CIL. म्हणजे आमकां हेंच फुडें खूब मोठ्या प्रमाणात ट्रान्सलेटर जाय फ्रॉम द डिफरंट लँग्वेजीस टू कोंकणी आनी कोंकणी टू डिफरंट लँग्वेजीस. आमी ऑलरेडी MOU सायन केला. इन कालांतरान जो कोंकणी बरी फ्लुएंटली बरोवपाक शकता ताका खूब मोठो स्कोप आसा. सरकारान खूब मोठ्या प्रमाणात अशा पद्दतीच्यो विविध योजना सगळ्यो सरकारा कडेन म्हणजे लोकांच्या पर्यंत पावच्यो म्हणून काम करीत आसा. आयच्या दिसाच्यो परत एकदां हांगासर आशिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक हांव शुभेच्छा भेटयतां आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. देव बरें करूं. पद्मिनी फावंडेशन ह्या आप वावुरपी संस्थेन सांखळेंतल्या रवींद्र भवनात त्या वाठारांतल्या 10वी आनी 12वेंत पयले आयिल्ल्या भुरग्यांचो सत्कार केलो. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. हे आसात तांचेच भाशणांतले कांय वेंचीक खीण. बरेच जाण म्हणटले की दोतोरान डायरेक्टली विकसीत भारताचो विशय घेतलो आज. हय, हांवें आज विकसीत भारताचो विशय इतक्याच खातीर घेतला की विकसीत भारत जावपा खातीर
फुडलीं 25 वर्सां आसा. आज आमी ज्या भुरग्यांचें फेलिसिटेशन करपाक आयल्या ती सगळीं भुरगीं ही 18 वर्सां ते 20 वर्सांच्या ह्या रेंजीत आसा. आनी जेन्ना विकसीत भारत 2047 जातलें तेन्ना खऱ्या अर्थात ह्या भारताचे विकसीत भारताचे शिल्पकार जर कोण आसतले आसत जाल्यार ते तुमी आसतले, म्हणून तुमचें अभिनंदन करता. कारण तेन्ना रायटली तांची एज जी आसा पळय न्ही ही 40 ते 47 आसतले आनी विकसीत भारतात तेंच्यांनी कॉन्ट्रिब्यूट करपाक जाय. हांव जेन्ना कॉन्ट्रिब्यूट म्हणटा, तुमी जे जे काम करतले ते सगळे जाण विकसीत भारतात कॉन्ट्रिब्यूट करतले आनी ते कॉन्ट्रिब्यूट करपाचें काम जर कोणाचें आसत जाल्यार आयच्या 10वी पास जाल्ल्या भुरग्यांचें आहा, 12वी पास जाल्ल्या भुरग्यांचें आसा. हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी जेन्ना आज फुडल्या 25 वर्सांचो भारत देश कसो आसचो ताचो विचार करता, कसो जावचो, हांव स्वता विकसीत गोवा 2037 म्हणजे 10 वर्सां पयलीं पूर्ण गोंय विकसीत जावचें हाचो विचार करता. आनी तें गोंय जेन्ना पूर्ण विकसीत जातलें तेन्ना तें गोंय कशें आसतलें आनी त्या गोंयांत कोणाचें कॉन्ट्रिब्युशन आसतलें जाल्यार तें तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन आसतलें. आनी तें कॉन्ट्रिब्युशन आसपा खातीर आयच्यान म्हणजे आयज खरो म्हटल्यार इट इज अ फावंडेशन स्टोन. आमी जाका म्हणटा की आज 10वी आनी 12वी जाले, आमी बुनयादीचो फातर जर केन्ना लायता आसत आमच्या आयुश्याचो जाल्यार तो 10वेच्या उपरांत आनी 12वेच्या उपरांत. मॅडमीन उलयता आसतना रायटली सांगलें, तेणी इमोशनल कॉशन जो आसा पळय न्ही तो टच केलो. आपल्या पॅरंट्साचे आपल्या भुरग्या बरोबर रिलेशन्स कशें आसचे हाजेर तेंच्यांनी मार्गदर्शन केलें. आमचे उलोवपाक आयिल्ले वक्ते बा प्रवीण सबनीस हांच्यांनी तुमकां गायड केलां आसतलें की आमी कशा पद्दतीत कोप अप करपाक शकता, आमी कशा पद्दतीत नवीन नवीन शिकपाक शकता हाज्या बद्दल गायडलायन्स केलां आसतलें. आमचे ताज हॉटेल्सचे बाब हेमंत आनी वेलन्सियो जो हांगासर आयिल्लो ताच्यानी एक नवीन कोर्स म्हणजे जो कोणाक खबरूच ना, तोच कित्याक गोंयांत इतक्या पद्दतीचें एड्युकेशन आसा बऱ्याच जाणांक खबर ना. ओके, हें एड्युकेशन जें आहा पळय न्ही ह्या एड्युकेशनाच्या बद्दल उलोवपा खातीर ते आयिल्ले. म्हजी पयली सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की एक भुरग्यांनी डिसायड करपाक जाय की आज बरी गजाल आमी पयलीं खंय तरी फर्स्ट क्लास आयिल्ल्या भुरग्यांचें फेलिसिटेशन करताले, मागीर लक्षांत आयलें की खुबशीं भुरगीं उरता. बट ह्या फावटी ठरयलें की सगळ्याच भुरग्यांचें फेलिसिटेशन करपाचें. 10वी पास जाल्या पासून तो डिस्टिंक्शन 90% आयला तो पर्यंत, 12वी पास जाल्या पासून तो 90% आयला तो पर्यंत. आनी हांव अभिनंदन करता कारण बऱ्याचशा पॅरंट्सांच्या बरोबर भुरग्यांच्या बरोबर तांचे पॅरंट्स हांगासर हजर आसा. एक आमी लक्षांत घेवपाक जाय, आमच्या करियरांत जर सगळ्यांत व्हडलो वांटो जर कोणाचो आसत जाल्यार तो वांटो आपल्या पॅरंट्साचो आसा. नेक्स्ट जर कोणाचो आसत जाल्यार तो टिचराचो आसा. आनी ताज्याय पेक्षा फुडें वचून तुमी तुमचें करियर घडोवपाक शकता. बट हें करियर घडयता आसतना ताका शेप दिवपाचें काम जें कोण करता आसत जाल्यार पॅरंट्स आनी टिचर्स करता. हांव त्या हितून इन डिटेलान वयचो ना. ह्या विशयाचेर सांगता आसतना मॅडम सुलक्षणा सावंत ह्या विशयाचेर उलयल्या. हांव एक विशय फुडें घेवन वता आसतना बऱ्याचशा जाणांक म्हणजे बऱ्योच ज्यो गजाली खबर ना ताजेर हांव फक्त उलयतां. खुबश्या जाणांक दिसता की आपल्या कडेन पयशे ना, म्हणजे आपल्या कडेन पयशे ना म्हणून आपलें शिक्षण उरतलें. पण हांव सांगपाक सोदतां की गोंय राज्यांत कोणा कडेन पयशे ना म्हणून शिक्षण उरूंक शकना. हांव SC, ST, OBC इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन म्हणजे जो जनरल कॅटेगरीत आसा आनी गरीब आसा हांव ताज्याय बद्दल उलयतां. ह्या 100% लोकांक ही स्कॉलरशीप मेळटा. तुमी जितके पयशे भरता तितके पयशे मेळटा. आनी जर इन्फॉर्मेशन कोणाक नासत जाल्यार तेंच्यांनी CM स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर वयचें. फाटल्या वर्साच खरें म्हणजे CM स्कॉलरशीप पोर्टल हो नवीन तयार केला. ते जितके शिकता टिचरांनी हांगा बसलेले आसतले, पॅरंट्सांनी 11वे पासून ते खंयच्याय पोस्ट ग्रॅज्युएशनचो भुरगो हो ऑफिसान येवचो, तो CM स्कॉलरशीप ह्या पोर्टलाचेर आपलो नांव एंट्री केल्या उपरांत तुमी खंयच्या स्कॉलरशिपाक इलिजिबल आसात ते डायरेक्टली दाखयता. हाज्या फुडें एक स्टेप वचून हांव सांगतलों की जे हुशार भुरगे आसात ताका दिसता की बाबा हय आपूण आजून इंटरनॅशनल शिकपाक जाय, इंटरनॅशनल स्टडीज खंय तरी शिकपाक जाय, म्हज्या पॅरंट्सा कडेन जमना. आनी हुशार जर आसत जाल्यार खरेंच म्हणजे मनोहर पर्रीकर स्कॉलरशीप आमी अप टू 21 लाख रुपया पर्यंत ही ताका शिकपाक फुकट दिता. हेंय सांगता आसतना म्हाका खूब दिसता. गोंयांत 8 लाख ते पुराय 21 लाख रुपया पर्यंत इट इज एन नॉन रिफंडेबल. सरकार ताच्या खातीर मोडटा. दर वर्सा 40 भुरग्यांक आमी स्पॉन्सर्ड करता
जी अति हुशार भुरगीं आसा आनी तांच्या पेरंट्सा कडेन जायना आसत जाल्यार त्या भुरग्यांक इवन दो इन द फॉरेन कंट्रीज आमी स्पॉन्सर्ड करता. हाज्या व्यतिरिक्त इट इज एन इंट्रस्ट फ्री लोन आसा. ज्या भुरग्याक दिसता की हय आपल्याक अजुनूय शिकपाक जाय, तेजी फीज चड आसा, 30 लाख आसतली, बट त्याच्या खातीर आमी गोवा एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या मार्फत इंट्रस्ट फ्री लोन हाजेय फॉर्म हे इंटरनेटाचेर अवेलेबल आसा. म्हणून हांवें म्हटलां की कोणाकूच एक सुद्दां भुरग्याक आपल्या कडेन पयशे ना, आपल्या पेरंट्सा कडेन पयशे ना म्हणून ताका शिक्षण हे उरूंक शकना. ती म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की आज गोंयांत इतली बरी संदी ही अवेलेबल करून दवरल्या आनी हाज्याय व्यतिरिक्त आमी वैयक्तीक लेवलाचेर जावं ते पद्मिनी फावंडेशन आसतलें, जावं ते भारतीय जनता पार्टी म्हणून आसतलें, वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान शिक्षणा खातीर वेगवेगळ्या पर्यंत आपआपल्या पर्यंत मदत करीत आसा. म्हाजें इतकेंच म्हणणें आसा की करियर तुमची वाट पळयता. आपल्याक आवडटा तें करियर चूज करप आनी त्या करियरान एक्सल करप हें जर काम आमी ठरयलें जाल्यार त्या करियरांत तुमी खरोखरूच खूब मोठी ऑपॉर्च्युनिटी जी आसा पळय न्ही, गोंयांत तरी तुमकां वाट पळयता. गोंयांत नोकऱ्यो अवेलेबल ना अश्यो ना, गोंयांत घे म्हणून नोकऱ्यो अवेलेबल आसा. फक्त आमी स्किलींग, रिस्किलींग आनी अपस्किलींग जावपाची गरज आसा. आज सिंपल म्हणजे वदळ तर हांव म्हणटा की सिंपल आज फार्मास्युटिकल्स कंपनीन वेगवेगळे नॉट ओन्ली द बी फार्म बट ITI पासून M फार्म पर्यंत ह्या भुरग्यांक येद्यो व्हडल्यो म्हणजे 8 ते 10 दिसां पयलीं हांवें प्रायवेट कंपनीज विथ ऑल सेक्टर्स, फार्मा सेक्टर्स, मॅन्युफॅक्चरींग सेक्टर, ऑटोमोबाईल सेक्टर, शिपींग सेक्टर्स किंवा एक्सपोर्ट सेक्टर्स हांच्या बरोबर मिटींग घेतली. ताज्या उपरांत तेणी म्हाका सिंपल गजाल जी सांगली की दोतोर आज आपल्याक म्हणपाक लागलो वेल्डर जाय, वी आर पेईंग द 40,000 रुपीज पर मंथ सॅलरी. जाल्यार आमकां वेल्डर येवपाक तयार ना. आमी मायंडसेट बदलपाची गरज आसा. सरकारी नोकरी म्हणजेच नोकरी न्ही, प्रायवेट सेक्टरांतली नोकरी सुद्दां ही खूब व्हडली नोकरी आसा. ती घेवपाक आमी तयार रावपाक जाय. आज ती जर आमी घेतली नासत जाल्यार फाल्यां सकाळीं आनी कोण तरी येवन घेतलो आनी ती नोकरीची आमची ऑपॉर्च्युनिटी वयतली. आमी हें सगळें सांगता आसतना म्हणजे आतां इन फ्युचर आमी प्रायवेट एखादो भुरगो जर ITI करून म्हणजे फॉर एग्जाम्पल हांव दिता, ITI इन्स्ट्रुमेंटेशन आसा आनी तो जर एखाद्या प्रायवेट कंपनीत काम करता आसत तर आमी ठरयलां की आमी प्रायवेट इन्स्टिट्युशनाच्या बरोबर टायअप केला. तो थंयसर ITI इन्स्ट्रुमेंट मेकॅनीक म्हणून काम करता आसतना ताणें आपलो फॉर्म भरप, ताजी स्कॉलरशिपूय सरकारूच पे करतले थ्रू अवर लेबर डिपार्टमेंट आनी 3 वर्साच्या उपरांत ताका डिप्लोमा इन इन्स्ट्रुमेंटेशन ही ताका एडिशनल क्वॉलिफिकेशन काम करता करता ताका शिकपाची संद हे सरकार दिवपाचो आसा. ही ऑपॉर्च्युनिटी ऑलरेडी अवेलेबल केल्या. वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आज सरकारात अवेलेबल केल्या. आमचे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन म्हाका सांगता आसतना गर्व जाता की 10वी फेल भुरगे जॉईन जाल्ले, 12वी फेल भुरगे जॉईन जाल्ले, आज थंय नोकरी करता आसतना एडिशनल शिकपाचें काम हे तांच्यांनी सुरवात केलां आनी एडिशनल शिकता आसतना तांची फीज सुद्दां सरकार फारीक करता. तांची फीज सुद्दां गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशन फारीक करता की तांकां शिकपा खातीर जे 10,000 रुपया लागता ते आमच्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत आमी दिता. म्हणून म्हाजी सगळ्या जाणांक आपल्या कडेन कितें स्किल्स आसा ती पयलीं वळखात. आज ट्रेडिशनल एड्युकेशन घेवपाचे दीस सोंपले. प्रत्येक जाणा भुरग्याक 10वी जाल्या उपरांत दिसता हय म्हाका हाय सेकंडरीक वचपाक जाय, तो हाय सेकंडरीक वता. नो डावट वयचे 12वी पर्यंत बेजीक म्हणजे भुरग्याक 18 वर्सां पर्यंत ताका एक सामान्य ज्ञान जाका आमी म्हणटा, व्यवहार ज्ञान जाका आमी म्हणटा, हे कळपाची गरज आसा. म्हणजे ताका हो समाज कसो आसा हो ताका 12वी जाता म्हणसर कळटा. बट 12वी जाल्या उपरांत ट्रेडिशनल एड्युकेशन घेवपाकूच जाय अशें ना. प्रत्येकाक कॉलेजीक वचूंकूच जाय असो ना. BA, BCom, BScच करूंक जाय अशें ना. हे BA, BCom, BSc सगळे एक्सटर्नल कोर्सीस आतां अवेलेबल आसा. आमी कित्याक ऑपॉर्च्युनिटी आसा, खंय कितें शिकल्या उपरांत जॉब बेगीन मेळपाक शकता हें पळोवपाची गरज आसा. आनी हे सगळें करता आसतना आमी सांखळे आनी बिचोले इतक्या वाठारांत जर पळयत जाल्यार कितल्या पद्दतीचें एड्युकेशन आमकां आमच्या सरावंडींग 5 किलोमिटरच्या डिस्टन्सान अवेलेबल आसा हे बऱ्याचशा पेरंट्सांक घडये कदाचित खबर ना. हांवें खबर ना म्हणूनच आयज विशय मुद्दामून घेता, कारण आमी आतां सांखळेत अवेलेबल आसा. आमच्या होंडा ITIत डिफरंट टायप्स ऑफ 17 कोर्सीस होंडा आनी बिचोले ह्या दोनूय ITIंनी अवेलेबल आसा. हे आशिल्ले आयचे प्रादेशीक समाचार दर्शन. तुमच्या मुखार दवरपी खबरां विभागाचे मुखेली महेश चोपडे आनी हांव सुभाष जाण. आता परत मेळुया फुडल्या सोमारा. निरोप दियात. नमस्कार.